देवान तेका प्रेज इन वर्शीप करपाक एक स्पेशल आंज बरोबर वचलोलो, वय की ना? हॅलो, देवाचो प्रेज इन वर्शीप करपी कोण तो आंज बडवो? लुसिफर. पण हेणेन कितें केलें? आपूण देवाचो जागो घेवंक सोदलो. आपूण तेका देवान कितें उणें केल्लें? कितें उणें आहलें तेका? इवन तो देवा भशेन रिफ्लेक्ट जावतालो खंयच्या थोडे आंज बोडवे जे लोवर रँकीचे आंज बोडवे आहले त्या आंज बोडव्याक ओके अशें दिसतालें हो देव काय इतलो रिफ्लेक्ट करता तो, इतले पळसळटालो तो. मॉर्निंग रायझिंग स्टार कहो इतलो पावरफुल, इतलो सोबीत देवान रचलोलो तेका. तरी आसतना तेका आपणाक देवाक भाशेन कंपेर करूंक लागलो. देवाक कंपेर सोड, देवा वयर सिंहासन बांदपाचे तकलेन येवंक लागले. प्रेज गॉड. आनी तेका स्पेशल आपल्या खातीर वचलोलो एक लीडर, जो आर्गांनी वाखाणी भेटुपी, जो लीडर प्रेज इन वर्शीप आख्खे ते आंज बोडवे आहा तेका लीड करपी देवा कडेन. आणि तोच देवाच्या आड चिंतूंक लागलो. प्रेज गॉड. आणि जे कितें तो स्वर्गीय राजान देवाच्या प्रेझेन्सान आसून बासून ताचे भितर जे चलताले तें एक्स्ट्रीमली देवाच्या नदरेन तेका म्हणटा पातक जालें. म्हणून तेका रायट जो आसलो स्वर्गीन जगपाक तो रायट काडून घेतलो. जो जागो तेका दिलोलो तो जागो पासून तेका रावंक मेळोंक ना. तो जागो पासून तेका खाली करचो पडलो. प्लीज गॉड. पण येदे व्हडले रँक, हाय रँक तेका जो देव स्वर्गीच्यान भायर काडटा, खाली कितें भितरल्यान तेका देवाचें कंपॅरिजन करूंक लागलो. भितरल्यान चालू जालें, ताचे भितर चिंतनां येवंक लागली. आनी ह्याच भाशेन आमकांय तो ही चिंतनां आमच्या भितर येवपाक, ही चिंतनां आमच्या भितर घालता, ही चिंतनां आमच्या भितर येवपाक देव सार वावर करीत आसा. तेका जो रिस्पेक्ट मेळोंक ना देवा कडल्यान, म्हणून तेका नाका आमकांय रिस्पेक्ट मेळलेलें. म्हणून आमकां चॉयस आसा, कोणाक विचून काडया. तोय देव जावन बसला आनी हे सायडीक आमचो देव आहा, तो दिसना म्हणून हो आमचो फायदो काडटा आरते परते आमच्या भितर चिंतनां घालून. आमी फटोवंक जावंक फावना, आमी डिसीव जावंक जायना म्हणून देवान परफेक्ट रिटन वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आहा. बरयल्लीं उतरां दिल्या. तोंडान उलयत जाल्यार जायतें कन्फ्युजन जावंक जाता, पूण देवान जें कितें उलयलां सगळें आमकां पवित्र पुस्तकान बरोवन दवरला. तेकाच लागून आमी तेका ती उतराक म्हणटा वर्ड ऑफ गॉड. ही जी उतरां बरोवन दवरला तिका म्हणटा आमी देवाचे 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 कम ऑन एवरीवन से देवाचे देवाचे अरे देवाचे काय आवाज ना पंच ना देवाचे प्रेज द लॉर्ड. सो सगळे उतराक देवाची उतरां कित्याक म्हणिना? देवान स्पेसिफीक आपलो बूक तयार करून दवरला. कित्याक हो देवसार ह्या फुडें आमकां फोटोवंक पावोवंक फावना म्हणून. तो आसा कित्याक आसा? देवान तेका जागो दिवंक ना, आमच्यान तेका जागो दिला. देवान तेका त्या जाग्यांतलो बुडयलो भायर, पूण आमी आजुनूय आमच्या जाग्यांनी तेका जागो दिला.
आमच्या प्रॉपर्टीन तो राज चलोवंक सोदता, तो राजा जावंक सोदता. प्रेज द लॉर्ड. तो आमच्या जिविताचो प्रिन्स जावंक सोदता. सो जेजून कितें हाडून दिलां आमकां? जेजून कितें हाडून दिलां आमकां आतां? कितें हाडून दिलां जेजून आमकां? सॉरी, जेजून कितें हाडून दिलां आमकां? सुटका. कितें हाडून दिला? सो देवाची उतर कितें भासयता? कितें हाडून दिला म्हणटा देवाची उतर? ते सगळें दिल्या, पण आतां मेन कारण दिवपाचो कितें? We were in a wrong kingdom, so we had no kingdom. So जेजून कितें केला? किंगडम हाडून दिला. हें जर आमकां खबर ना, आयज गव्हर्मेंट आसा गोंयान वो इंडियेक वो दुसरे कंट्री, गव्हर्मेंट चलयता. कोण चलयता? गव्हर्मेंट. आता ही गव्हर्मेंट कोण वेचून काडटा? ह्या गव्हर्मेंटाक कोण वेचून काडटा? लोक वेचून काडटा. येस और नो? पण राजा कोण वेचून काडटा? किंग, राजा. कोणी जाऊ तो. See, king is not chosen. King is God's kingdom. Kingdom म्हणजे कितें? लोकांनी राजा वेचून काडूंक ना, जेजूक आमी वेचून काडूंक ना. जेजून आमकां ताजे राजान वेचून काडला. So king is not appointed by man, but king is appointed by God. आता डेविडाक कोणें अपॉइंट केल्लो? देवान की ना? सो हे पॉलिटिक्स न्हय की हांगासर लोक वेचून काडटा तेन्ना ताका पॉलिटिशियन म्हणटा. सो ह्या गव्हर्मेंट आतां आमकां देवाच्या गव्हर्मेंटान रावन, आमी देवाचो राजवटान रावन देवाच्या गव्हर्मेंटा प्रमाणे चलपाक जाय. प्रेज गॉड. सो ताणें आपलो किंगडम आमकां हाडून दिला. देवाच्या राजवटान आमकां जिवंक जाय म्हणून आमकां देवाचो राजवट फावो केला. That's why God says that those who believe in Jesus, बापान जेजूच्या किंगडमान, जेजूच्या राज्यान आमकां घालता. जेजूच्या उजवाडाच्या राज्यान आमी पावता. येस और नो? आनी त्या एक्सपिरियन्स पासून हांगासर आमी देवाच्या राज्यान आहा, जेजूच्या राज्यान आसा जाल्यार ऑपोजिशन जो दुसरो राजा आमचे भितर इन्वेड करतलो, आमचे भितर कॉन्कर करतलो ना. कित्याक आमचो राजा स्ट्रॉंग आसा. आमच्या राजा कडेन जायना म्हणटा तें कांय ना. आनी आमचो राजा कसो? झगडो नासतना राजा जाला. संवसारान झगडोन जागो घेता. हांगा जेजून मरोन जागो घेतला. How he established his kingdom on earth? By giving his own life. हे संवसारान चडशे कितें जाता? झगडून हो जागो घेवन हो पावर आपलो दाखोवन आपलो तो किंगडम घेता. पण आमचे जिवीत ताणें कशें घेतल्या? आपले जिवीत दिवन. आपले जिवीत दिवन. इवन टुडे वॉट इज द सिक्रेट? आयज पासून कितें सिक्रेट? तेकातला उतर म्हणटा, दोज हू लूज देयर लायफ दे वील गेन, and if they try to gain their life, they will lose. Praise God.
आमी आपले जिवीत ओगडायतले केन्ना? जेन्ना आमी कशें ओगडायतले? जेन्ना तुजो तूं मोग कोत्ताय, जेन्ना तुका जाय तें तूं करताय. फॉर दॅट वी हॅव टू लूज वॉट आय फील टू वॉट जीजस वॉन्ट. जेजू कितें जाय, जेजूच्या राज्यान कितें रूल्स आसा, कितें प्रिंसिपल्स आसा. आनी जेजूच्या राज्यान दोन व्हडले सारके इम्पॉर्टंट प्रिंसिपल आसा. एक म्हणल्यार देवाचो मोग आनी मनशाचो मोग. तेजे राज्यान कितें चलता? मोग. येसो न्हू? ताजे राज्यान जर आसा म्हणटा तुजे मोग ना, आहा तूं तेजे राज्यान? यू आर नॉट इन हिज किंगडम. तुजे कडेन मोग ना, उतरां राग येता. प्रेज गॉड. सो मोग ना समजपाचें तूं रॉंग राज्यान आसा. हितून देंवसार सक्सेस जाल्लो आहा आपले फुटींगपणाची उतरां घालूंक. आनी आपल्या घरानूच एकामेकाचो मोग करपाक कितलें डिफिकल्ट जाता. आनी आमकां दिसता मोग म्हणजे कितें? म्हाजो कितें फायदो जावंक जाय. मोग म्हणजे सगळे म्हाका मोग करूंक जाय, सगळे म्हाका हाडून दिवंक जाय, सगळे म्हाका जाय तें जावंक जाय. हो आमचो मोग न्हू. म्हाका जाय तें जायना जाल्यार हो मोग ना. येस न्हू? सो आमचो मोग म्हणजे कितें? वॉट इज माय बेनिफीट. कोणी म्हाका फायदो करता जाल्यार म्हाका दिसता हो म्हाजो मोग करता म्हणून. येस न्हू? आमचो कसलो मोग? तुका कोण फायदो दिता पळय, आमकां दिसता तो आमचो मोग करता. पण हे भाशेन पळयत आमचो मोग म्हणजे पयलें आतां जसो दुसरो तुका फायदो करता, एक्चुअली तो कितें करता? तो मोग दाखयता, ताजो मोग जालो. पण तुका तो मोग जो देवाचो, जो देवाच्या राज्याचो, किंगडमाचो मोग, हितून कितें आहा? तुज्या फायद्याचें तूं चिंतिनाय. तुका कितें फायदो आसूं या नासूं, तूं दुसऱ्याच्या फायद्याचें चिंत्ताय. हो देवाचो राज्याचो नियम. The love, a true love is not taking but giving. Because giving is a sign of sacrifice. Hoy ki na? And if there is sacrifice, definitely this is a sign of love. And to sacrifice, it's a strong decisions and it's a continuous practice takes place. Continuous practice करचे पडटा. इवन मोग करतलो जाल्यार पासून कंटिन्यूअस प्रॅक्टीस करची पडटा. आमी फक्त देवाच्या मोगानूय ना, देवाच्या राज्यानूय ना. कशें कळटा आमी देवाच्या राज्यान आहा म्हणून? मोगा वरवीं. कित्याक हो देवाचो मेन प्रिंसिपल, हो मेन रूल. जो कोण देवाचो मोग करता, कशें कळटलें? तो मनशाचोय मोग करता. मनशाचो केन्नाच मोग करून पावचो ना जर तूं देवाचो मोग करून पावना जाल्यार. प्रेज गॉड. आतां जेजू उरवेनूच आमकां दिश्टी पडटा. ताका बापाचो मोग आसलो. जेजूक बापाचो मोग आसलो. कशें कळटा? इवन तेका तें लास्टाक ते कप पिवंक सोदिना, कप ऑफ सफरींग. ते पासून तो जाता ते अवॉयड करून ट्राय करता, पण तो बापाचे विरोध वचना. आमी देव खूंय आनी जेजू खूंय आनी पळयत वतना आमकां खूंय फायदो आहा थंय लोट लिट्टा. देवाचे बेनिफीट कितें आहा आनी देवाच्या राज्यान कितें आहा तें पळयनात. फोंडान पडटकूच मागीर म्हणटात जेजू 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 धांवतात. पण ताचे पयलीं पळयनात हें जें कितें करता कोणाक बेनिफीट जाता काय, देवाक जाय तशें हांव पावलां घातलां काय. आयज आमी दिशाहीन जाल्या. वी हॅव जे रस्तो आमकां देवान दिल्या ते रस्ते सोडल्यात आनी देवाक आमकां जाय तेन्ना देव करतात, आमकां नाका तेन्ना ताका सायडीक दवरतात.
सो आयज आमकां जे सोत वचपाची जे रस्तो केला ती वाट आमी सांडल्या आजुनी. प्रेज गॉड. म्हणून भिरांत आमच्या भितर आसा. आतां ही भिरांत कशें भायर उडोवपाचें? हाव टू रिमूव द फियर आउट ऑफ यू? Come on, give me this answer. You should know this answer. तुम्ही जर इतली वर्सां शिकता हे आन्सर दिवंकूच जाय. सिंपल. तुम्ही क्वेश्चन घालना, हांव क्वेश्चन घालता. बिकॉज दिस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयज आमकांच खबर ना. आमी जायते रिट्रीट करता, जायते आयकतात, जायते आमी दीस रात म्हणटा आमी आयकतात म्हणटा, आमी उतरान आसात म्हणटा, पूण यू डोंट नो यू आर स्टील लिव्हिंग इन फियर. सो ही भिरांत कशी काडटलो? ही भिरांत कशी भायर येता? आमकां दिसता म्हाका हांव भियेना, पूण when time comes, who appears first? सो ही भिरांत जी आमच्या भितर रावन एक पॅरासायटीक प्लांट पळय आमच्या भितर रावन आमकां भितरले भितर काबार करता. आमकां कळप आसूंक ना. वी डोंट अंडरस्टँड ओन्ली. कित्याक भायल्यान कितें दिसली पडटा म्हळ्यार भितरल्यान तुका खाता तेन्ना कांय कळना. आमकां दिसता आमी उतरान आहा, पळयता जाल्यार भितरल्यान पोकळ जाल्या. मागीर आमकां दिसता कितें आमी देवाचो मोग करता, पूण आमकां दिसता तें, पूण भितरल्यान पळयता जाल्यार कांय ना, सगळे पोकळ जाल्यात. सो जायते मिसअंडरस्टँड घेवन आमी चलतात. सो तुजे कडेन बाय चान्स भिरांत येयल्या, तेका कशें काडपाचें? Fear can come, no? Or fear is still staying, I can say. Huh? Anytime to ask someone to attack. Faith comes when hearing and hearing the word. Same thing, fear also comes when we sit and meditate on the thing again and again and again, fear comes. So fear no. Fear comes when we hear and hear the word of God, no? When fear comes, when we meditate that same thing again and again and again, fear comes. So, to remove fear... We are so sensitive to fear than faith. Yes, yes. We are 75 in a quick speed we can attract the fear than the faith. Because we meditate on something that we are fearful for a long time, but at the same time, we will not meditate on the word of God for the faith. Praise God. So, आता समज असे भिरांत तुझ्या भितर आसाच, तेका कशें काडपाचें? Because fear must not... You should know the correct answer. Yeah, you can say many things because you have heard many things, you will speak many things. But what is an accurate answer? How to cast out, or what removes fear out of you? The word of God. Then instead of attracting fear, we start attracting faith. The knowledge of God's word. पळय आजुनी आमी जी भिरांत आमकां कितेंय जायना फुडें पयलें कितें जाता? भिरांत येता. म्हणजे हेजें मिनींग कितें? भिरांतूय बिराड आहा करून रावला आमच्या मायंडान. खंय ना खंय तो रोखडो अपीयर जाता केन्ना, पण दिसती पडना आमकां तो. पण आमकां हाका खबर ना ती भिरांत आमकां भितरले भितर जायते विकनेस ट्राय करता, आमच्या भितर काम करून स्लोली आमकां भितरले भितर खाता. आमकां खबर ना. एक्चुअली देवाच्या भावार्थान वाडूंक जाय आमी, आनी आमी जायना कामां पासून पांया कडेन आमचे कडेन येवंक जाय. कित्याक ती पदवी जी तुका जाय ती सगळें तुज्या भितर आसा. तरी आसतना ते आजुनी आमकां दिसती पडना. सो ही भिरांत कोण काडटा आमचे भितरल्यान? हाउ टू कास्ट आउट फियर? हू कास्ट आउट फियर? आमी सगळेंच लर्न करता. कितें? सगळें काडलें.
So perfect love, only the perfect love cast out fear. सगळे आता उलयतले पण जे टायमार देवसाक सांगता तेन्ना आमकां उगडास ना. सो जी भिरांत जे देवसाराचे डिवायस जे भितर रावन आमकां पोकळ करपाक तयार केल्ली आसता. सो ती भिरांत आमच्या भितरल्यान जर आमकां भायर काडटलो जाल्यार कोण? अ परफेक्ट लव. How? Perfect love. How? When you are in the kingdom of God, your love is that love that you are ready to sacrifice for anything. But if you are in a आता तू सगळं sick हा, you are sick, तुका fear हा, की तू बरें ना, तेन्ना perfect love ऑपरेट जातलो. So you were late at that time. म्हणजे तू जर देवाच्या उतरान असले जाल्यार you could have avoided. But तू देवाच्या उतरान तितले स्ट्रॉंग ना म्हणून हे सगळे they attracted you. But at that time, त्या ह्या वेळाचेर तुका आजुनी तू जर दोन राज्य म्हणजे तुका दिसता तें एक हा, तुका दिसना तें एक हा. सो तुका कितें दिसता तें तुका भिरांत हाडटलें, पण तुका कितें दिसना तें तूं उलयतलें. आनी you are showing that I don't love what I see, but I still will love the healing, the health, the finance encounter. So love of Christ is what? Even though it's painful that moment, but you are not confessing of what you see, but confessing the love of Christ. His word, spoken by Him. See, God gave the Jesus. By giving Jesus to us, what He proved? Love. Scripture says that God loved us so much. He gave, right? He gave. आता तुका त्या टायमार तू कितें what you give? You are concerned to what you are going through, or you are giving your thoughts, you are giving your words of what Jesus has said and promised. So this love is not the love that we say to each other. This love is the love of the unseen. The love of Christ, which is actually initially looks like nobody loves you. It looks like God does not love you because of the symptoms you see, which you see. जे कितें तूं पळयता, जे कितें तुका तुज्या जिवितांत चलता, तुका कितें दाखयता, it shows that God does not love you. अहें दिसता कितें आमची कामां ब्लॉक करून जाल्यार सगळे आमकां दिसता कितें, but who is behind the scene we don't know. God has already announced, declared that His love is eternal. Whether you are on the planet or whether you are in the hell also, His love is there for you. But ताजे रिस्पॉन्सान म्हाजो मोग खंय पावला, म्हाजो मोग खंय तरी इमोशन्स आसा, म्हाजो मोग खंय तरी वस्तूचेर आसा, म्हाजो मोग खंय तरी फटोवता हांव की जे कितें पळोवन मोग जाता, पळोवन कितें मोग जाता. What? Yeah, He still loves you. But problem is God's love is there for everyone, but what you choose is what you're going to get. That time when we go to that place, no, what we choose because of our wrong choices. But there is a choice given to us in front of us, no, the hell and the heaven and hell. So it is me now what I should choose. That is Jesus, that is heaven. So God, which is hell. So you cannot say that. God loves everyone, whether you are a believer or even not a believer. Whether you are in the Lord, whether you are not in the, those people are not there in the Lord, they are living a hell life. It's a hell kind of. He still loves it. So you are, whether you are in hell or you are in here, God's love is always there. God loved us. And He proved it through His Son. ताज्या पुता वरवीं आमकां दाखोवन दिलो की even God sent His Son to the hell, no? But choice is yours. From your side to कितें आहाय? God has given you a job on the earth. आमी बेश्टी येवंक ना ह्या संवसारांत.
ह्या संवसारान आमी जेवपाक पिवपाक आनी न्हिदपाक येवंक ना. तेका लागून म्हणटा न्हू, हीज लव इज इटर्नल. इटर्नल म्हणजे सगळ्यांक eternal. Even the person in the hell is also eternal. Even the person with the God is eternal. When it is ताजो eternal मोग आसा जाल्यार आमी कितें ताजो मोग अनुभवता ओ आजुनूय ताच्या राज्यान आमी वचनात. And we are still operating from the kingdom of the darkness. Praise God. So, what is love? Love is giving, correct? Love is giving. जे कितें तूं दिताय ताचेर गोमता तूं देवाचो मोग घेवन आहा वो आनी कोणाचो. आमकां जाय सगळ्यांनी मोग केल्लो, पूण तुज्या कडेन जाता तें मोग करूंक. आमकां जाय लोकां कडल्यान जायतें अप्रिसिएशन, जायतें बरेंपण लोकां कडल्यान जाय, पूण तुज्या कडल्यान कितें आहा. एट द एंड देवाचें उतर म्हणटा, वॉट एवर यू सो यू रीप. जें कितें तूं वोंपताय तें लुवताय. आनी आमी जर आमी मोग रोवंक सोदिना जाल्यार मोग येतलो खंयच्यान. पीक येतले, मोगाचें पीक येतलें खंयच्यान. So God has given His kingdom so that ताज्या राज्यान सेफ्टी आहा आमी. In His love is perfect. Even see, आता जेजू खुर्सार वयता. God loved him. God loved Jesus. देवा बापान जेजूचो मोग केलो जाल्यार खुर्सार कित्याक केलो. जाल्यार कोसतलो कित्याक, जाल्यार मार कित्याक खाल्लो, जाल्यार लोकां कडल्यान कित्याक ताणें इतले त्रास करून घेतले. हे संवसाराच्या राजान तेका कशें तेका दवरलो. गॉड डज नॉट लव हिम. अहें कितें दिसता, देव ताचो मोग करिना कशें दिसता. लोकांक जो पळयतालो जेजूक तांकां कितें दिसलें, हो दुसऱ्यांक आनी तांकां दिसतालें की तो आपणाक हितूंतल्यान सोडयतलो, आपल्याक हें करतलो आनी तें करतलो म्हणून. पळयताले कांय करूंक ना. इट लूक लायक गॉड डज नॉट लव हिम एट ऑल. इट लूक लायक ही वॉज ऑल अलोन. कोण ना तेका, सगळ्यांनी सोडले. जे कोण तेजी मोगाचे आहा पळय तांच्यांनी बसून सोडलो. सो लोकांनी सोडलो म्हणून देवान सोडलो तेका. प्रेज गॉड. आनी आपलो आत्मो आपल्या खुशयेन दिला. दॅट इज फ्रॉम हिज लव, फ्रॉम हिज सायड दॅट लव. ही कुड हॅव रेजिस्टेड. तेका जाय जाल्यार आपले जिवीत म्हणून तो आमच्या भाशेन करूं येताले, पण ताणें तें करूंक ना. आनी आयज आमकां ताचे वरवीं जो मिशन मेवला ताजो मोग घेवन तो खंय तरी इंटरप्ट जाल्लो आहा. अजून आमकां गमना. Whether you are not a Christian or whether you are a Christian, you are taking the same principles of this world. संसार कितें चलता पळय तेच भाशेन, but you are not identifying for what purpose we are created for. आनी देव दाखयता आहा थ्रू पेकोणी उदेशान, दाखयता आहा तेजी मोहिमा दाखोवन, ताजे ग्लोरी दाखोवन, जायते फायनान्शियली ब्रेक थ्रू दाखोवन. ही हॅज शोन मेनी वेज दॅट हीज लव इज देयर फॉर अस. एंड ताका जाय आमी आमचे मिशन्स, आमचे करुण्यो, आमचे काम, आमचो पर्पज फुलफील करपाक ह्या संवसारान. सगळ्यांक 5 दिवंक ना जाल्यार 2 दिवंक ना, 1 तरी दिला टॅलंट. येस न्हू. सगळ्यांक अशें ना की ना म्हाका 5 टॅलंट दिवंक ना, म्हाका 2 दिवंक नात, म्हाका ना 1 तरी दिला जाय. तो 1 तरी घेवन तूं कितें करताय. यू आर मल्टिप्लायींग, यू आर वॉकिंग इन द गॉड्स प्लॅन, or you are still telling God, you fulfill my plan. आमचे मागणे कसले, you fulfill my plan. Is that a love?
What is our plan? Lord, give me this, give me that, give me that. Before you could ask, God has already given. That is His love. जे कितें मागचे पयलीं ताणें दिलेलें आहा तो ताचो मोग. पण तरी आसतना दीस दॅट म्हणून आमचे लिस्ट देवा कडेन पावयता. Oh, is it love from our side for God? Or He has become just a shopkeeper? Shopkeeper. दिता जाल्यार मोग कोत्ता, दिना जाल्यार सोडटा. I will go my way. Then we start walking with our own fits. आमी आमच्या पायांनी, आमी आमच्या तोकलींनी, आमी आमच्या चिंतनांनी चलूंक स्टार्ट जाता. Yes or no? Patiently रावना. Huh? Patiently रावना. So, is love a patience? Love is patient. Ah. If you say love, but there is no patience, where is the love then? So, even the patience cannot be without love. पाशियेस जोन काडटा म्हटल्यार मोग आहा तुय पाशियेस आहा, मोग आहा तुय पाशियेस ना. Where there is no love, there is no patience also. जेसू कांय दिसती पडना. Whether he will, he spoke the third day I'll be raised back. He spoke many times. जायते फावटी उलयले तिसरे दिसा हांव जिवन जातलो. पण कितले खात्री आहा तो जिवन जातलो म्हणून. तेकाच खात्री आहा पण आमकां अजून खात्री ना. That's why we are not ready to love with the love of God and even to have patience because we don't have love. Patience is all about love. आता endurance कितें म्हणटा? सोसून घेवप. सोसून घेवप. आमकां आयज सोसून घेवपाक पासून कितलें डिफिकल्ट जाल्या. Praise God. So तुवें मातशें कितें डेव्हलप केल्या, थोड्यांक तेंय ना. अजून आमकां डेव्हलपमेंट करपाक See, this is what the problem, and that is why before giving us the eternal promise, He gave a promise of land. Before giving the eternal promise to man, जेन्ना सासनीक प्रॉमिस दिवचे पयले देवान प्रॉमिस लँड दिले. अंडरस्टँड? प्रॉमिस लँड दिले कित्याक ताचे उर्वेन तरी आमकां गोमतले आयज आनी आमी देवाच्या मोगान शिफ्ट जातली. आमकां सगळें शिफ्ट करूंक सोदता. पण प्रॉब्लेम कितें जाला? आमी शिफ्ट कशें जाता? इन द फॉर्म ऑफ रिलीजन. आनी जेन्ना तूं आपलो रिलीजन तो म्हणटा हांव कित्याक वचों, तूं कित्याक वचों. सो देर इज अगेन अ किओस इन द ह्युमन रेस. Because you don't believe, because you don't come to the church, he is not Catholic. थोड्यांक कितेंच क्वेश्चन हांगा कॅथलीक ओ हांगा बिलिवर दोगांय प्रॉब्लम हांगा. Whether it's a Catholic church or whether it's a believer church or you are the church, that is just the building. Wherever you go, that is a church. जे जाग्यार तूं वयता तेच चर्च. तूं चर्च म्हण. So कितें करता? We are still trying to help Satan to divide us and rule. So आमी जर रिलीजन करून बसले जाल्यार तो म्हणटलो म्हाजें रिलीजन बेस्ट, तो म्हणटलो ना म्हाजें रिलीजन आनीक बेस्ट. So everybody will fight for the religion. Yes or no? Even to win in the government, तुका जिखोंक जाय government, even you can win on the basis of religion also, no? जात कात्यो फायदो घेवन पॉलिटिशियन जिखूंक जायना. जिखता पासून. ओके, प्रेज गॉड. What is happening? Are we taking to the route, to the way where Jesus is leading us, or we are taking to the way where still the Satan is successful? खंयची वाट घेता आमी? So there is still lot of recovery of our mind. माइंडाचे रिकवरी जावपाक खूब अजून आहा पेंडींग.
See, God says, काळुकाच्यान उजवाडान हाडपाक God sends a deliverer. So deliverer can come a person who is oppressed. So when the deliverer is required, when the person is physically oppressed, right? When the person is physically oppressed, people of Israel, were they physically oppressed in the Egypt? So did they came by themselves or deliverer was required? इजिप्तान इस्रायलची पोरसां आपूण येयली ओ ताका देवान डिलिव्हरर तयार केलो, तांकां सुटका दिवपी तयार केलो? येस नो? सो मोजेसाक वेचून काडले कोण? एज अ डिलिव्हरर. And as a deliverer, ताकाय देवान म्हणजे जो रस्तो आसलो त्या रस्त्याच्यान तांकां व्हरूंक जाय आसलें. रस्तो ना थंय ताका व्हरूंक लायले. There was a way. See, if you want to go to Margaon, there is a way, right? If you want to go to, say, Panjim, there is a way, right? Will you go and stand near the sea? And I have to go other side of Panjim? Huh? There's a very proper way. There is a proper way you will go, no? Even if it is long, no? You will go, no? God did not tell them to go the way. He said, go and stand to the sea. Doriya kode vele. God has sent deliverer there, okay, to deliver from the physical oppression. म्हणजे जे अफ्लिक्शनान आसले ते, जे गुलामपणान आसले, जे बॉन्डेजान आसले, त्या बॉन्डेजांतल्यान आमकां सोडूंक जाय जाल्यार डिलिव्हरर जाय. येस ऑर नो? Physical oppression person can be released by sending the deliverer. आतांय जेसून आमकां येवन आमकां डिलिव्हरी दिल्या. पण जेजू येवपाचो कारण कितें डिलिव्हरी दिवपाक? फिजिकली आमी हेलान पावताली, फिजिकली आमी हेल एक्सपिरियन्स करताली. But he has shifted us, he has delivered us from the power of darkness kingdom to the kingdom of the God's dearest son, Jesus. So आता okay, तांकां डिलिव्हरी करता आसतना खंयच्या जाग्याच्यान काडले? which seems no way. Where there was no way, no? Doria ha, no? Doria कितें ब्रिजूय ना आनी बोटूय ना. So how can the people escape from the hand or from the clutches of the enemy? देवसालाच्या हातींतल्यान कशें भायर पडटले? So God is showing, with your eyes is impossible, but with me is all possible. You just take my promise and see that when you take my promise, you have my love. For that, you have to cultivate my love. You cannot cultivate your love by feeling. I feel like I love God. Our love is feeling. Love is not feeling. Because you feel, because I don't feel, because that's why young girl, young boy, they think that they love each other. Right? No? It's a feeling. Yeah. I feel, because you are beautiful, I feel like I love you. Because I like your talks, I feel like I love you. Because your actions are good, I feel like I love you. Because you are handsome, I feel like I love you. Hoy ki na? So आमचो मोग अजूनही आम्ही दाखवता तो कसलो? फिलिंग. Feeling वरवीं मागीर attract जाता. Feeling and that attraction is love. In fact, the love, God love म्हणजे कितें? Your love is that sacrifice. Whether you get it or not get it, your love is there. But our love is for the flesh.
If I don't get this girl, I don't get this boy. हांव हें करतलो, हांव हें करतलो आनी तें करतलो, हांव जीव दितलो. येस न्हू? पण माय पाय कितलीं वर्सां तुका मोगान घाल्या तांकां फटायतलो. You are ready to lose those parents where they sacrifice themselves to make तांकां वाडोवपाक तांच्यांनी कितलो कश्ट. ताका म्हणटा इन रिटर्न ताका कितें मेवता भुरग्यां कडल्यान? कांय ना. समजता? आवय बापायक कितें मेवता? कांय ना. आतांची भुरगीं कितें व्हडली जातकीर कितें वता? आवय बापायक काडटा फोंडान उडयता. पळय पासून ना. कोण भायर पावला, कोण आनी खंय पावला, कोण आनी पडल्या एकलीच हांगा थिंगा. तोरी आसतना आतांची आवय बापायक खबर आसा की ह्या भुरगीं व्हडली जावन आमकांच फोंड मारतली म्हणून. तोरी आसतना आपल्या मोगान इल्लो पासून कुस्कूट पासून येवंक दिना डिस्ट्रॅक्ट जावपाक. येस न्हू? आनी हीच भुरगीं जेन्ना कोण तरी आय फील आय लव सो मच, फिलींग लव, आनी हांगा रियल लव जो आहा ताका फोंड मारता आनी देवा मुख करतले आमी. An example for us to understand. Praise God. एक second. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So आमकां जेन्ना आमकां पेकोणी मेवता, आमकां इवन फायनान्शियली ब्रेक थ्रू मेवता, आमकां सगळें बरेंपण, it's not only what you call it, end of the story. In fact, that is the beginning of the story. That is a pure love of God. हें देवाचें प्युअर मोग. कित्याक हें मोहिमा, बिकॉज जीसस सी जॉन द बॅप्टिस्टान जेन्ना आपले सिसाक धाडले जेजू कडेन आनी विचारूंक लागले, तूच तो सोडवणदार, व तूच तो जे आमी मसया पळयता, तूच काय तो विचारूंक धाडले. Did he say I am? Did he say I am the Messiah? हांव तो मसिया म्हणून सांगलें? कितें सांगलें? कितें सांगलें? जेन्ना जॉन द बॅप्टिस्टान आपले सिसाक धाडले जेजू कडेन विचारूंक, जे आमी रावताले जो मसिया तूच काय, आनी आमी रावूंक जाय कोणाक? हय सांगू ना? सांगलें की ना? आतां इन रिटर्न जेजून हय हय हांव तो सांग, तुका सांग, जॉन द बॅप्टिस्ट सांग, हांव तो सांगलें? What he said in return? Your flesh has not been, this is God's will that Come on, anybody? अरे इतली वर्सां उतरान हा एक बारीक क्वेश्चन सगळे आसा अवेलेबल. रात दीस आयकला आसतले ह्या बाजून तुमी. वी आर नॉट दॅट वीक. विसरता म्हणजे कितें जाणाय न्हू? देव असो चोरून व्हरता. विसरप म्हणजे कितें? तूं विसरोंक ना. दॅट अदर फेलो एनिमी वॉज सक्सेसफूल टू रॉब. चोरी करपाक ताका चान्स पडलो. बाबा Angel, at least you are a brilliant student. She is not there only? You didn't hear? Okay. Huh? Yeah. John the Baptist sent his own disciples to Jesus. And yeah, are you the Messiah that we should wait on, or should we wait for somebody else? You heard like this? Ever. What Jesus replied in return? Huh?
कमॉन, काय ना चुकले म्हणून काय ना, सगळे एफर्ट घालतात हांगा एकामेकाचे आमी मिस्टेक काडूंक बसोंक ना, शिकता. वाय आय एम गिविंग चान्स? सो दॅट नेक्स्ट टायम यू शूड नो दॅट इवन देर इज एन एनिमी हू कॅन रॉब यू. व्हेरी गुड. ताणें विचारलें, वॉट आय एम बीन डुईंग, हॅव यू सीन? Have you seen what I have been doing? Do you see dead are raised, blind are cured, deaf are can hear? हे सगळं ताणें उगडास करून दिलें. ताणें वय पळय जाय सगळें. सो हे सगळें सायन्स कितें करता पळय ताका वचून सांग. सो लेट हिम डिसायड. सो आयज आमच्या भितर जे बरेपण दिता, आमकां दिसता बरेपण दिसलें घरा पावले, बरेपण ना जेजू कडेन येयले, पत्ते बरेपण हांगा. दी सायन्स एंड वंडर्स कित्याक आमच्या जिवितांत येता? टू शो दॅट ही इज अ मसाया, ही हॅज ब्रॉट हीज किंगडम एंड वी हॅव टू शिफ्ट आवर सेल्फ इन हीज किंगडम. ताजे राज्यान भितर सरपाक जाय जाल्यार देवसाचे केन्नाय अटॅक जावनी, नथींग कॅन हार्म. Because you are not in the fear kingdom. So through his science, so आयज पासून आमच्या जिवितांत आमी जाय दुसऱ्यांचे पळयता सायन्स एंड वंडर सायन्स, पण तुज्या जिवितांत केन्ना देवाचें सायन्स दिसती पडोना. इट बिकम सो डिफिकल्ट टू बिलीव, नो? येस और नो? It becomes so difficult to believe. But the day God sees faith is in you, that moment you will see signs and wonders in your own life. व्हडली व्हडली मिलाग आनी अजापां तुज्या जिवितांत घडटा. जे दिसा उतर आयकता आनी तितून जे फेथ वाडला, त्या दिसा तुजें डिलिव्हरन्स, तुजे भितर देवाचे सायन्स दिसती घडटले. प्रेज गॉड. हालेलुया. So it has to be seen through the science. Jesus will not say, he did not say Bible that I am God, but everywhere it is indirectly saying he is God. But some people are arguing, fighting and comparing that where he says he is God. Tell me one. You will not find one scripture saying, एक scripture तुका मेवचो ना म्हणटा आपूण देव. Why you would say? It is your job to recognize. It is your job to see the sign. If I see his signs, I should be in his kingdom. He has shown with his mercy those signs, with his grace those signs. Now, which love I am taking? Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So, जो मोग देव सोदता आमच्या भितर, तो मोग फिलिंग ना. इज नॉट अ फिलिंग or इमोशन लव. दिस लव म्हणजे कितें? कंटिन्युअस ट्रेनिंग जावन येता, कंटिन्युअस कल्टिवेट करपाक जाय, कंटिन्युअस. आनी आमचे कडेन तेजो मोग ना, पूण आमकां तेजे कडेन खूब जाय. ताका आख्खें लिस्ट दवरता. बट वेर देर इज लव, what? There is no fear. Where is a pure love? There is no perfect love. There is no holy love. There is no fear. Fear ना जाल्यार देवा सारकें कितें करूं शकता? He cannot harm you. He cannot harm you no matter what you are going through. जावं ते फायनान्स, जावं ते हेल्थ, जावं ते रिलेशनशिपांत, जावं ते वेरियस प्रॉब्लम्स. कित्याक जें कितें तुका जाय तें सगळें तुज्या भितर आसा. सो यू बेटर एंड बी केअरफुल that you guard your mind also along with your heart. Your mind has been under the dominion of Satan. Even the Spirit of God is sitting within you. Even the powerful, the Spirit, even the जे तुका जाय पळय तें सगळें तुज्या भितर आसा. That can work out for you perfect things what you want, what you're longing, and what you don't know also what you're longing, what you long for. तुझ्या भितर आसा. आमी भायल्यान सोदतात. We are always looking out. Always looking out. Yeah, oppressed.
person, physical oppressed person is outside. So outside God can deliver you. What about inside? So people of Israel, Israelची पोरसां जेन्ना इजिप्तान तांकां देवान डिलिव्हरर धाडलो. He didn't say you change your thinking, repent and come. He didn't say that. He physically deliverer came to deliver them. And देवान अशें तांकां जाग्याच्यान व्हेले to show them I am God. Looking at this sign, they should remember who am I. Yes or no? पण जायते फावटी आमी विसरता who is God and what is sickness, what is finance, what is हें तें जें कितें जाता पळय आमी कितें जेजू कोण तो विसरता पण आमचे कडेन जें कितें प्रॉब्लम आहा पळय तें घेवन बसता. जें कितें प्रॉब्लम आजुनूय जायना तें घेवन बसता. पण तुका खबर आसपाक जाय तुका कितें जाय तें तुज्या भितर आसा. Do you know this? Ephesians 3:20 says, no? Do you know this? Ephesians 3:20? Yes. आमकां दिसता कितें भायल्यान कोण तरी ना. भायल्यान आसलें जाल्यार देव जबाबदार. ताणें आपल्या पुताक धाडलें आनी भायल्यान आमकां डिलिव्हर केलें. Read. आपले पोतवे आमचे भितर जो आपले काम करीत आसा आमच्यात म्हाको प्रार्थना जाता वो आमी कोणकोण शकता ताचे परस अभ्यास करूंक ताका पोतवी शक्ती आसा. खंय आसा तें? आपले पोतवे रीड अगेन. या रीड अगेन. आपले पोतवे आपले पोतवे आपले पदवेन म्हणजे तुज्या भितर. ओके मागीर आपले पदवेन आपले पदवेन. ओके मागीर या आपले पदवेन या आपले पोतवे आमचे भितर आमचे भितर. सो देवाची पदवी खंय आसा पण आमी धांवता न्हू हांगा थिंगा. कोणूच शिकोवंक सोदिना. Nobody wants to learn, understand की देवाची पदवी आसा जाल्यार खंय आसा. आपली पदवी देव म्हणटा आपली पदवी. सो जेजूची पदवी देवाची पदवी खंय आसा. प्रेज द लॉर्ड. पयलो क्वेश्चन आमकां हो हांगासर आमी फटवता की ना. हांगा फटवता हो ना आमी. जायते फावटी विसरता की ना. ही पदवी म्हाका आसा ते पास्टरा कडेन आसा ते प्रिस्टा कडेन आसा ते नन्सा कडेन आसा ते ब्रदरा कडेन आसा ते प्रिचरा कडेन आसा तो पावरफुल. हू इज द पावरफुल हियर? यू टेल मी नाव. ओके मोजेस एज अ डिलिव्हरर. Moses as a deliverer. Now was he able to take everyone to the promised land? जो मोजेस एक डिलिव्हरर जावन येयलो देवाचो एक डिलिव्हरी बॉय जालो आनी येयलो सगळे इस्रायलचे पोरसाक प्रॉमिस लँडार पावयले. ना. See, this is what is understand. God did not love them. How you can say God loved them? The promise was for everyone. No? Huh? Promise was for everyone. Yeah. But because they were thief also, that grumble kotali or ये kotali, so ती त्यांना विश्वासाने ती पाठी होती. त्यांना विश्वासाने ती पुढे पळा. पण देव तांकां मोग करता कशें दिसता. By his action, no, every time तो त्यांना राखतालो, provide करतालो. पळय म्हाका सांग कितली वर्सां ती अरण्यान उरली. 40 वर्सां. ताका खंयची नोकरी आसली तांकां. खंयची नोकरी आसली खंयची शेतां आसली खंयची भाटां आसली खंयचें कितें आसलें. सो द कंप्लीट प्रोविजन केम फ्रॉम गॉड्स हँड. 40 वर्सां देव पोसतालो तांकां. वाव.
कहना चिंतला तरी है. Praise the Lord. He was feeding them. They had nothing, hand to mouth, nothing. Even today Lord is feeding. Huh? Even today Lord is feeding. All depends. All depends what is your belief is. All are being fed with their own hard work today. All have been fed with their own work. Otherwise, they won't spend much time with the worldly work than for his own salvation. Because तुझ्या भितर जर ती पदवी आसा जी देवाची पदवी जाल्यार तुज्यान कितली व्हडली व्हडली कामां करूंक जाता. That power of God, whatever you need, is within you. देवाची शक्ती आहा की ना? ते कोणा भितर आसा? पास्टरा भितर, प्रिस्टा भितर, नन्सा भितर आनी प्रॉफेटा भितर, एवेंजलिस्टा भितर. पावर कोणा कडेन आहा म्हाका सांग. Why we have to learn today? आयज जे कितें शिकता तुज्या भितर जो पावर हा, पदवी, देवाची पदवी तुज्या भितर हा, ते तुज्या भितर हा तुज्या खातीर. ते आमी जो शिकोवना तेका भायर कशें मॅनिफेस्टेशन, फिजिकल मॅनिफेस्टेशन ताजो कसो पळोवपाक जर गमना आनी भायल्यान पेकोणी घेवन येता आनी पेकोणी घेवन येता बरें आहा. पूण तुजें डिलिव्हरन्स ऑर तुजें वॉक, युअर वॉक विथ गॉड, ताजे राज्यान कशें चलतले? वन डे इन द किंगडम ऑफ गॉड, वन डे इन द सेटन किंगडम. प्रेज गॉड. जी शक्ती तुझ्या खातीर का वावर करपी देवाची शक्ती आसा खंय? वेर इज देयर बाबा? वेर इज द पावर ऑफ गॉड फॉर यू, फॉर युअर सेक टू वर्क? Where is the power of God which is supposed to work for you? Where is that? That is what I'm asking. You're thinking so much. Praise the Lord. So आम्ही कितें करता सांगा? आमचे अजूनही माइंड हांगा थिंगा करून आमकां फटयता की ना? Thinking that this is not so powerful because my work, माझे काम जावंक ना न्हू, म्हाका दिसता हो पावरफुल ना. आनी कोण तरी येता, हांव थंय गेल्लें म्हाजें काम जालें, मागीर थंय धांवया चल सगळीं. अरे God is saying, where is the power of God residing? And thank God ते तुज्या भितर आसा म्हणून, which shall work on your behalf. आणि तुका या संवसारान जे कितें जाय, ती जी शक्ती तुका जाय, ती शक्ती तुज्या भितर आसा. आमी आमचो लेबर, आमचे वावर आपको म्हणजे कितें सुटका मेळपाक आमकां ह्या संवसारान जे जे बॉन्डेजान सांपडलेल्या तितून आमकां आतां आमकां फिजिकल हितूंतल्यान सोडयल्या. आतां आमकां प्रॉब्लम खंय आहा? A mental. So we are suffering with our mind. God cannot deliver you from your mind. God cannot send you deliverance for your mind. Mind's operation you have to, because God is within you. The power of God is within you. देवाची शक्ती तुझ्या भितर आसा, so that you use that power and overcome your oppressed mind. When you see things are not happening the way you want. Who diverts you? Suppose in heaven you are there, things are not happening, it will ever happen. If whether it is happening or not happening, you are still in the presence of God. They don't doubt. Angels don't doubt. So आमच्याकडे तो जो perfect मोग ना, there is doubt, there is fear. That means there is a fear. If there is no pure love, there is definitely fear is working within you. Even though you have the most powerful, God's power and most powerful weapon for you, for your prosperity, for your success, for your mental deliverance, everything is within you. But we feel boring.
बट वी फील वाज येता आमकां हे शिकपाक टायम ना आमकां शॉर्टकट दी ब्रदर तूं पांय दवर हात दवर आमकां डिलिव्हर कर या फिजिकल डिलिव्हरन्स कॅन बी डन दॅट्स ओके बट वॉट आर युअर माइंड डिलिव्हरन्स हू विल डू God gave 40 years. How much more you want? आणि कितकी वर्षा जाय तुका? Why he took 40 years to deliver them? एके दिसान काढले पण 40 years mental distraction रावली. Praise God. आम्ही अजूनही आमकां जाय ते सायन्स दाखवला की वी हॅव बीन डिलिव्हर्ड पण अजून आमचे मेंटल डिस्ट्रेस अजूनही ते खंय ना खंय थंयच शिरकता एबीसीडी जाता परती हे पावता एबीसीडी जाता परत हे पावता प्रेज गॉड वाय बिकॉज Satan is robbing more and more तुका तू कितें शिकताय ते दवरूंक सोदिनाय यू आर नॉट कीपिंग इट because you are not keeping the most powerful thing within you which is supposed to work for your on your behalf तुझ्या हातीर he is sitting idle there right the world cannot give what sounds आता किती प्रॉब्लेम झालाय या मनशाकडे या पोलिसाकडे या ॲडव्होकेटाकडे हेजेकडे सगळ्याकडे धांवता कामा जावंक जाय म्हणून पण जो तुझ्या भितर आहा ताजेकडे केन्ना धांवला केन्ना धांवला You think God did not deliver you? He delivered. तुका delivery करपाक, okay? Delivery means He even forgave us. Yes or no? Even He forgave us. असले बॉक्सांनी आमकां दिला जे इम्पॉसिबल आणि तो बॉक्सान दितलो जाल्यार तेका फारीक करचें पडलें आयज आमकां पासून कोणाक बॉक्सांनी दिवपाक राग येता पण बॉक्सांनी दिवंक जायना आनी रिमेंबर उगडास दर्ये तुका जर इवन दो जेजून बॉक्सोणे दिल्ले आसा पण तुका जो देवा कडल्यान बॉक्सोणे जाय जाल्यार तुका कितें करचें पडटा डोंट थिंक because you are going to the church you are going to retreat तुका हांगा थिंगा आनी एका तेका म्हाका जर बॉक्सूंक जायना म्हणशीत तुका आनी तें बॉक्सोणे इवन दो इफ इट इज अवेलेबल मेळचें ना you are blocking your own prayers you are blocking own salvation you are blocking everything तुजेर उपकार करिनाय तुजेर तूं शिरा पाडटाय जर कोणाक तूं बॉक्सोणे दिनाय जाल्यार तुझे तुका ब्लेसिंग जावचे जाग्याचेर यू बिकम कर्स टू योर ओन सेल्फ आता कोणाक बक्षिता जाल्यार यू आर नॉट डिलिव्हरिंग देम यू आर डिलिव्हरिंग युअर सेल्फ सो तुजी मेंटल डिस्ट्रेस केन्ना जाता व्हेन यू से आय डोंट फॉरगिव प्रेज गॉड अशें कितलेच आहा अजूनही आमी जेलस जाता अजूनही आमी कोडूकसणान बसल्यात अजूनही आम्ही गॉसिप करतात अजून ते सगळे चालू आसा जे कितें देवाच्या राज्याचे ना प्रेज गॉड and this हे सगळे बेश्टे येवचे ना इट इज a process and God is saying okay I give you time take your time but see that you do not reroute yourself and go to the wrong way where I have decided to go to the right way as a GPS Holy Spirit is trying to show you over and over again to take the right route and who decide which route you supposed to go who decides We decide. how no We take the decisions. Choice is given to us, no? yeah but your way
how you go and who takes your way. जी वाट जेजू म्हणटा आपूण सोत आपूण वाट. आता देवाची एक वाट आसा आनी आमच्या संवसाराची ह्यो वाट्यो ज्यो आहा कोण व्हरता एक देवाचे वाटेक ह्या देवसाच्या वाटेक कोण व्हरता? He instructs the way we should go according to my choice. या But our mind, that begins in the mind. Headquarters is mind only. But who decides? Who takes you to the path? No, Holy Spirit is there, but not necessary. but I The moment I did not desire to forgive or to take that way, So give me the right answer, no? I know it is you only. I know it is also been saying. But give me the right words, no? Right answer, no? Azor, Baba Angel, give me the right. You should be the quick one. soul, पहिले फास्ट आन्सर दिताले आता स्लो. Feeling sleepy? So give me the right answer. Quick answer. You should be the one. soul of mind. Huh? Mind is headquarter. No? Come on, answer. I'm giving you a chance so that you should know. जे टायमार देंवसार क्वेश्चन घालतात ते टायमार तुजे आन्सर आहा जाल्यार देंवसार क्वें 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 कहो सुणोको धांवतलो तुजे वाटेक ब्लॉक करपाक नाल्यार तेका तो ब्लॉक करपाक रावलेलो आहा. इवन तुजे मागणे ब्लॉक करपाक तुजे रावलेलो आहा. इवन तुजे सगळे करपाक रावलेलो आहा. आनी यू डोंट अंडरस्टँड बिकॉज इज अ स्पिरिच्युअल रॅम्प. आत्मीक संवसारान तो आपलें काम करता आनी तो दुश्मन काय आमचेर काडटा आमी नको. सो हू मेक्स युअर वे? God, If God has already made a way for you and go, that is not. Give me the right answer. I know it is you only. no, so we only know that. So how? That is what I want to know. Huh? Correct. I'm wrong only na. But give me the accurate answer, no? Come on, Diksha. Where are you? आमचे वाटेत कशें तयार जाता? Atta, आता कशें उलयलें? Give me the right answer, no? I know it is you. I know all that. But give me the right answer so that you also, everybody will remember when is required. जेन्ना जेन्ना कितें जाय ते दुश्मन काय आमच्या विरोध दुश्मन काय करपाक चान्स पडचो ना. So who takes the route? Your words. तुझ्या जिबेंतल्यान जी तोंडांतल्यान उतरां येता पळय ती उतरां रस्तो डिसायड करता. It determines your way. It prepares a map for your life. उतरां. करेक्ट? इज इट रायट? तुजी उतरां तुजीच पण उतरां तुजी आसूंक जाय. म्हाजी उतरां आहा जाल्यार ना. जेजूची उतरां आहा जाल्यार ना. पावरफुल पास्टर, पावरफुल प्रिस्ट, पावरफुल नन, पावरफुल लेमॅन, पावरफुल कोणी आसनी ताजी उतरां ना. तुजी उतरां. Whether you heard God's word directly by the Holy Spirit or direct or through prophet or through preacher or through somebody, but it is you now. Yes or no? ना? आता पळय थोडी जाणां चर्चीन वयता थंय देवाची उतरां आयकता. थोडी जाणां पवित्र आत्म्या कडेन सेन्सिटिव्ह पवित्र आत्मा उलयता ती आयकता. तो उलयता आयकता म्हूण जायना तुवें उलोवपाक जाय न्हू. कोणी कोणी खंयच्याय वरव्यान तूं पण तूं उलयताय पळय तें तुका डायरेक्शन व्हरता. यू गो इन दॅट. तुजो रोड मॅप कोण तयार करता? तुजी उतरां. येस और नो? तुजो रोड मॅप तयार करप म्हणजे कितें? वेन जीजस से आय एम द ट्रूथ नाल्यार कित्याक सांगतलो आपूण द ट्रूथ म्हणून आपूण द वे म्हणून? कित्याक ताजी वाट म्हणजे ताजे राजान ताजी वाट घेवपाक जाय आमी. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल इफ आय डोंट हॅव हिज लव ताजी वाट हांव घेतलो दिसता. अजून भिरांत म्हाका ओडूच व्हरतलो. ओडीत ड्रॅगिंग. ओडीत म्हणजे कितें? ड्रॅग. प्रेज गॉड. नाजाल्यार कोणाकूय विचार जे कोणाक वायट संय पडलेले आहा कोणाक वायट संय पडलेली आसली त्या मनशाक तेका नाकाय जाल्यार तेका ड्रॅग करून व्हरता. कोणाक पिवंक सोयी आहा तेका कितें जालें? बार दिसल्यार पुरो, सांज जाल्यारूच पुरो, काळोख जाल्यारूच पुरो. हू वील ड्रॅग? तेका नाका. तो दिसभर म्हणटा आयज वचना म्हाका भुरग्यांक बायलींक बरें दिसना हें सगळें हांव करिना. पण हू वील ड्रॅग? द स्पिरीट ऑफ अल्कोहॉल वील ड्रॅग. द स्पिरीट ऑफ फियर वील ड्रॅग.
तो आपण खुशेन तितले जाण आपण खुशेन वचना एट द एंड आपले मागीर खुशी म्हणटा कित्याक ही बिकम्स हेल्पलेस. How to overcome that? हां How to overcome that? सो Let us say sometimes कोणाक टीव्ही पळोवपाची सोय आसता. लास्ट वीक म्हाका जालें, म्हाका पळोवपा नासलें पूण कोणें म्हाका सांगलें की इंट्रस्टींग येयला आनी हांव पळोवपाक गेलें. केन्ना जे हांव स्क्रिप्चर्स आयकतालें ती केन्ना टीव्ही चोवन पळोवपाक लागलें की म्हाका लास्ट वीक रियलायजूच जावना आनी तो एक बॅटरी फॉर जालें. नाका म्हाका पूण तरी I would just go out on YouTube and I would go on Netflix to watch that program. And I would watch that for quite a long time. सगळ्यांकूच हेंच जाता. इवन आदले सोयी सोडले आनी मातशे खंय ना खंय कुस्कूट तरी मातशे दोळे घातले परते स्टार्ट करूंक जाता दिसता. Can you overcome that? 2 Corinthians chapter 10 verse 4 and 5 says. हे शिकले आम्ही. We have learnt about it. Chapter 10 verse 4 and 5. एक सेकंड एक कितें म्हणटा पळय हे पासून आतां आमी कितें शिकल्या जी देवाची शक्ती कित्याक देवाचे शक्तीकूच पावर आसा तुज्या भितर चेंज हाडपाक तुका जाय तें घडोवन हाडपाक. येस न्हू. आमी म्हणटा कितें देवा कडेन हा पावर. हय देवा कडेन हा पावर पण देवा कडेन आसलेलो पावर तो पावर खंय आसा. तो पावर खंय आसा प्रॉफेटा कडेन प्रिचरा कडेन. थँक गॉड. सो एकाच लागून आमकां शिकवण घेवची पडटा. And this is what our public don't understand की आमकां जाता तितले लेबर करपाक जाय to learn so that we can able to believe to what God is saying. आज बिलीव्ह आमचे सगळं दिसपट जाला. Just because you heard Jesus and तूं हांगा मिसाक वयता चर्चीन वयता रिट्रीटाक वयता does not mean you believe. Praise God. Yeah, now you read. Okay, so the power of God which has the ability to break anything from your life and to create anything what you want is all that powerful thing is within you. Is it not a good news or sad news? So कितें करूंक जाय आमी सॅडनेस रावूंक जाय किंवचे मारूंक जाय. हां सो कितें मारूंक जाय आमी उडक्यो मारूंक जाय ओ आमी सॅड जावंक जाय. आय जायना हय आयना. सो देवाक ताळयो मारूंक जाता. जी खबर आमकां आजुनी आमी घुसपताली आनी एकदां आमकां गमला की आमच्याच भितर अशी पदवी आसा जे म्हाका म्हाजे भितर कितें आहा तें काडून भायर मारूं येता एज वेल एज म्हाका घडून हाडपाक पदवी देवान म्हाज्या भितर म्हाका घातला. रायट. तेका न्हिदोंक घालूंक ना तेका तुज्या भितर काम करूंक घातला. सो वॉट आय नीड म्हाका कितें जाय तें सगळी पदवी जर म्हाज्याच भितर आहा हांव भायल्यान पळयतलो जनेलांतल्यान पळयतलो दारांतल्यान पळयतलो म्हाका कोण हेल्प करतलो काय. हां प्रेज द लॉर्ड. ओके सो द पावर इफ इट इज विदिन यू and you have the old mindset, yes, old addictions, negative addictions, worldly addictions, how to get set free. कशें आमकां सुटका ताजे वरवीं जाय. This is what is the Lord is speaking through Paul, through the Spirit of God. Yeah, read. क्योंकि हमारी लड़ाई के हथियार शारीरिक नहीं पर गढ़ों को दाद देने के लिए परमेश्वर के द्वारा सामर्थ्य है. Praise God. Read in English. For the weapons of our warfare are not carnal but mighty. Okay, 1 minute. आयज जेन्ना आमकां कितेंय दिसलें आमी झगडटात आमी रागान उलयतात हें कितें सगळें कार्नल मायंडसेट. रायट. म्हणजे कितें
सो आमचे फ्लॅश, आमचे सेन्सा वरवीं आमी कितें करता, रागान उलयता, राग दाखयता, सगळें करता, रायट. आनी बिकॉज आय हॅव मेड अ स्ट्रॉंग होल्ड, or I am in a bondage. Okay, देवान म्हाका जर फिजिकल ऑपरेशन सोडिला, but I am not yet free from my mental bondage. Example, Egypt. कसलो जागो, freedom or bondage? Okay. But to give freedom from that country called Egypt, physical freedom, deliverer came. कुडीची ह्या मनशाक डिलिव्हर करपाक देवान डिलिव्हर धाडलो ते जाग्यांतल्यान. बरें, नाव गॉड डिलिव्हर्ड, एंड वायल ही इज डिलिव्हरिंग, ही इज शोईंग sign after sign, sign after sign. Correct? Yes or no? They themselves were the witness. Once they crossed the sea and saw behind, जितले दुश्मन हा ते मरून गेले. That battle was of God. God's देवान दाखवून दिले, when you trust me, this is what happens. They believed in God through Moses, they could come out from the bondage land. Yes or no? आता तांच्यांनी कितले signs पळयले, yet they did not land in a freedom country. Yes or no? Deliverer was not there for them. Was there? Deliverer आसलो तांकां, पूण फ्रीडम दिल्ली कंट्रीन पावोंक ना. आयजूय ह्याच भाशेन आमकां फ्रीडम दिल्या पळय, इटर्नल लायफ, ओ आमकां दिला पळय सासणीक जिवीत प्रॉमिस, त्या लँडान आजून आमी पावोंक ना, इवन दो वी आर बीन डिलिवर्ड. We will still do what I like, but not do what God like. And God in the beginning shone through Cain and Abel. Cain brought what he likes, and Abel brought what God likes. And God said, Abel's sacrifice, I like it. Yes or no? क्या ले सगळे वाज येता? It is not a good topic to hear. Are you not enjoying? Looks like this place is only for, praise God, hallelujah. Thank you Jesus. आता what I was so disconnect झालो पहिले. What I was saying? Cain and Abel. Poy disconnect झालो पहिले. Praise God. Holy Spirit disconnect जायना फुडें blank येता. Praise God. So Cain and Abel, in the beginning, from two persons, दोगां कडल्यान, God was not there for them, and they discovered, तांच्यांनी सोदून काडले, how to be in the presence of God. How to call God in my presence. देवा कसो हांव देवाच्या प्रेझेन्सांत कसो येवप, ओ देवा कसो हांव आपयतलो म्हाज्या जिवितान. पयलें म्हणल्यार तांकां खबरूच ना, भायर भितर देवाचें प्रेझेन्स आसली न्हू. सो बापूय सांगता आसतलो, आमी गार्डनान अशी आसली, तशें आसलें, देव येवन मेवतालो, आमच्यांनी केलें तें खंयचें काम, खंयचो देवसर येयलो, म्हाजी बायलेक तेकलो, मांय खावलो, कसले तकली आमची पिड्ड्यार जाल्ले. उलोवचें ना, भुरग्यांक सांगचें ना, ल्हान ल्हान भुरग्यांक सांगचें ना तुमची स्टोरी सगळें कितें चल्लां तें. You will not tell in the evening what you've been doing, this, that, how is that. Will you not share your life story? भुरग्यांक लायफ स्टोरी शेअर करची ना, तांकां दोगांय केला आसतलें. सो तुका उमेद येवची ना, अरे म्हाजो मामा, म्हाजी मामी, म्हाजे डॅडी अशें अशें तुका येयना. सो दे वॉन्टेड टू बी इन गॉड्स प्रेझेन्स, बट थँक गॉड दे डिस्कवर्ड. They discovered how to call God in their life. Correct? As लोकांक
देव ना पण ते कॉल देवसार इन दियर लाईफ. देवाक आपयता जाल्यार देवसाराक आमी रोखडे आपयता. नाल्यार आयज पळयतले तुमी रातीक सगळे जाग्यांनी तुमी वयतली पळोवपाक. प्रेज द लॉर्ड. तूं पळोवंक सोदिना जाल्यार पासून दोळे वयतले इफ यू आर पासिंग बाय. प्रेज गॉड. तेजे पासून आमी कितेंय करपाक रेडी आहा. फॉर द किंगडम ऑफ गॉड, फॉर युअर ओन सॅल्वेशन, द पॉवर विच इज विदिन यू, यू कॅन डू ऑल थिंग्स, बट यू विल नॉट डू ऑल थिंग्स.